नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. अस्तंत बंगाल विधानसभा वेंचणूक 2026च्या दुसऱ्या पावंड्या खातीर राज्यभर प्रचाराक नेट आयला. आयज सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीचेर जावपी मन की बात कार्यावळींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देशांतल्या आनी विदेशांतल्या लोकांकडेन आपले विचार मांडटले. भारतांतल्या नामनेच्या शिक्षणीक संस्थांतल्या श्रीराम कॉलेज ऑफ कॉमर्साच्या गव्हर्निंग बॉडीचो आस्पाव आशिल्ल्या शिष्टमंडळाक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींची भेट जाली. देशभरांत पेट्रोलियम उत्पादन आनी एलपीजीची अखंड उपलब्धताय सुनिश्चित करपा खातीर सरकारान जायतीं पावलां उबारल्यात. आतां पुराय खबरो. कॅन्सरा आड झुजपाक आनी दुयेंसाचेर जैत मेळोवपा खातीर मानसीक बळगें म्हत्वाचें अशें उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन हांणी म्हणलां. जयपुरांत राजस्थान विद्यापिठाच्या 35व्या दिक्षांत सुवाळ्यान ते उलयताले. कॅन्सर जावचो न्हय म्हणून खास करून तरणाट्यांक मादक पदार्थ आनी तंबाखू पासत पयस रावपाचो उलो तांणी मारला. कॅन्सर आडावपा विशीं लोकांक शिक्षण दिवपा खातीर व्हड प्रमाणांत भौशीक जागृताय मोहीम सुरू करपाचो उलो तांणी मारला. I am humbly requesting all the youngsters of this country, keep away from drugs, keep away from tobacco. Let us also remember those who are currently battling their disease cancer. May they find strength by knowing your stories, the survivors. As we move forward, let us pledge to create a world where no one fights cancer alone. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण हांणी काल सगळ्या अर्थीक नियंत्रकांक सामान्य नागरिकां खातीर केवायसी प्रक्रिया सोपी करपा खातीर एकठांय काम करचें असो उलो मारला. काल मुंबयत सेबी म्हळ्यार भारतीय सुरक्षा आनी विनिमय मंडळाच्या 38व्या स्थापन दिसाच्या सुवाळ्यान त्यो उलयताल्यो. SEBI pioneered also what is called the ASBA, application supported by block amount, a mechanism for IPOs, a global innovation that eliminated refund cycles and blocked only the allotted amount in the investor's own bank account. आयज सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीचेर जावपी मन की बात कार्यावळींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देशांतल्या आनी विदेशांतल्या लोकांकडेन आपले विचार मांडटले. म्हयन्याळ्या रेडिओ कार्यावळीचो हो 133वो एपिसोड आसतलो. ही कार्यावळ पुराय आकाशवाणी आनी दूरदर्शन नेटवर्क, AIR न्यूज संकेतथळ, न्यूज ऑन एअर मोबायल ॲपाचेर प्रसारीत जातली. तशेंच एअर न्यूज, DD न्यूज, PMO आनी म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या YouTube चॅनलाचेर ताचें थेट प्रसारण जातलें. आकाशवाणी हिंदी प्रसारणा उपरांत रोखडेच प्रादेशीक भाशांनी ही कार्यावळ प्रसारीत करतली. अस्तंत बंगाल विधानसभा वेंचणूक 2026च्या दुसऱ्या पावंड्या खातीर राज्यभर प्रचाराक नेट आयला. वेगवेगळ्या राजकी पक्षांचे प्रचारक रॅली, रोड शो आनी भौशीक बसकेंत वांटेकार जातात. पक्षाच्या उमेदवारांक तेंको दिवपा खातीर आयज भाजपाचे ज्येश्ठ फुडारी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साबार रॅलींनी उलोवपाचे आसात. काल उदेंत बुरडवनांतल्या जमलपुरांत रॅलीक मार्गदर्शन करतना भाजपाचे ज्येश्ठ फुडारी अमित शाह हांणी आपलो पक्ष सत्तेर आयल्यार एक सारको नागरी संहिता आनी 7वो वेतन आयोग चालीक लावपाचें उतर दिलें. तशेंच बायलां खातीर फुकट बस प्रवासाचें आश्वासन आनी मतुआ समाजाक आपलो पक्षाचो दिल्ल्या आदाराचें अधोरेखीत तांणी केलें. तृणमूल काँग्रेसीचे ज्येश्ठ फुडारी ममता बॅनर्जी आनी अभिषेक बॅनर्जी हांणी मतदारांच्या वळेरेंत 32 लाख नांवां परतून हाडपाचेर भर दिलो आनी वगडावपाचो हुस्को करपाची गरज ना अशें लोकांक आश्वासन दिलें. भारतांतल्या नामनेच्या शिक्षणीक संस्थांतल्या श्रीराम कॉलेज ऑफ कॉमर्साच्या गव्हर्निंग बॉडीचो आस्पाव आशिल्ल्या शिष्टमंडळाक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींची भेट जाली. अंदू हे संस्थेचे शतवर्षीक जातात ते निमतान काल रातीं सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत प्रधानमंत्र्यांनी हे संस्थेक शुभेच्छा दिली. हे वेळार तांणी एक यादिस्तीक शिक्कोय प्रकाशीत केलो. महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांणी सरकार आपलो उदरगतीचो आराखडो तयार करपा खातीर खास करून उदका संवर्धन आनी ग्रामीण रुपांतरण, राजमाता अहिल्याबाई होळकर सारक्या इतिहासीक व्यक्ती कडल्यान प्रेरणा घेता अशें सांगलें. अहिल्या देवीच्या 300व्या जयंती निमतान गोडा ते नर्मदा यात्रेची सुरवात करपा खातीर काल कार्यावळींत उलोवप करतना फडणवीस हांणी दायज सांबाळप आनी उदरगतीक चालना दिवप एकठांय जावपाक जाय अशें सांगलें. मल्हारराव होळकरांच्या उपरांत अहिल्या देवीन आपल्या राज्याची जापसालदारकी ल्हान पिरायेचेर सांबाळ्ळी आनी ती निर्धारान मुखार व्हेली अशें मुखेलमंत्र्यांनी नमूद केलें. अहिल्यादेवी होळकरांच्या राजवटींत मुखेल धर्मीक थळां आनी भौशीक मुळावी बांदावळ हांची पुनर्बांदणी जाली. मोगल घुऱ्यांक
लागून त्र्यंबकेश्वर, सोमनाथ, रामेश्वर, काशी विश्वनाथ या पुजेच्या थळांचें लुकसाण जालें तेन्ना तिणें धैर्यान आनी वचनबद्दतेन ती परतून बांदली अशें मंत्री फडणवीस हांणी उगडास करून दिलो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. केंद्रीय रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी काल बेंगळुरूंतल्या BMLन आदित्य ह्या आत्मनिर्भर आनी वेगान चलपी बुलेट ट्रेन तयार करपाच्या प्रकल्पाचें उक्तावण केलें. ऑल इंडिया रेडिओ आनी दूरदर्शना कडेन उलयतना तांणी ह्या प्रकल्पाचो पयलो नमुनो फुडल्या वर्सा तयार जातलो आनी प्रत्यक्ष उत्पादन 2027 वर्साच्या निमण्या अर्दांत सुरू जावपाचें आसा अशी म्हायती दिली. The plant where the train will be manufactured is this Aditya plant of BML. So the plant is now in very good shape. The design is also completed. Very soon the manufacturing of B28 bullet train, which is Atmanirbhar Bharat's bullet train, will be started here very soon. The first prototype should be ready early next year and it should get into operations around late part of 2027. It should be completed. सरकारान नीती आयोगाची पुनर्रचना केल्या. अर्थशास्त्रज्ञ अशोक कुमार लहिरी हांची आयोगाचे अध्यक्ष म्हणून नेमणूक जाल्या. सद्याचे उपाध्यक्ष सुमन के बेरी हांचे सुवातेर ते येतले. लहिरी हांचे वांगडा सरकारान राजीव गोबा, प्राध्यापक KV राजू, प्राध्यापक गोबर्धन दास, डॉ. M श्रीनिवास, प्राध्यापक अभय करंदीकर हांकां नीती आयोगाचे पूर्णवेळ वांगडी म्हणून नेमल्यात. सोशल मिडियाचेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भारताच्या धोरण तयार करपाच्या वास्तुकलेन नीती आयोग म्हत्वाचो खांबो म्हणून उदेला, सहकारी संघ राज्याक पोसवण दिता, सुदारणांक मुखार व्हरता अशें सांगलां. देशभरांत पेट्रोलियम उत्पादन आनी LPGची अखंड उपलब्धताय सुनिश्चित करपा खातीर सरकारान जायतीं पावलां उबारल्यात. पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्रालयान देशी घरगुती घरांक LPGची पुरवण करपाक प्राधान्य दिलां. देशभरांत ऑनलायन LPG सिलिंडर बुकींग सुमार 99% मेरेन वाडलां आनी OTP आदारीत डिलिव्हरी 94.5% परस चड जालां. मार्च 2026 सावन 5.61 लाखां परस चड PNG जोडणी जाल्या जाल्यार अतिरिक्त 2.61 लाखां जोडणी खातीर मुळावी बांदावळ तयार केल्या आनी वट्ट 7.97 लाख जोडणी जाल्या. अर्बन चॅलेंज फंडा खाला फुडल्या 4 वर्सांत शारांच्या उदरगती खातीर 1 लाख कोटी रुपया खर्च करतले अशें केंद्रीय घरां आनी शारी वेव्हार मंत्री मनोहर लाल हांणी सांगलां. नवी दिल्लीत द हावसिंग अँड अर्बन डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन लिमिटेड कंपनीच्या 56व्या उत्सवाक मार्गदर्शन करतना काल लाल हांणी राज्य सरकारांक हे दिकेन आनीक 1 लाख कोटी रुपया खर्च करतले अशी म्हायती दिली. ट्रान्झिट ओरिएंटेड डेव्हलपमेंट पॉलिसी खाला राष्ट्रीय राजधानींतल्या मेट्रो स्टेशनां लागसारच्या वाठारांनी व्हड प्रमाणांत बांदपाचे प्रकल्प सुरू करतले अशें तांणी उक्तायलां. उद्देग आनी अंतर्गत वेपार प्रसार खात्यान 10,000 कोटी रुपयांच्या स्टार्टअप इंडिया फंड ऑफ फंड 2.0 खातीर कार्यकारी मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात. भारताच्या स्टार्टअप पर्यावरण प्रणालींत भांडवळ प्रवाहाची कार्यक्षमताय वाडोवपाचो हेतू आशिल्ल्या निधींचें उपयोजन, शासन आनी निरीक्षण हांचे खातीर स्पश्टपणान व्याख्या केल्ल्या यंत्रणे वरवीं कॉर्प्स कार्यक्षम करपा खातीर मार्गदर्शक तत्वां एक संरचीत चौकटी थारायतात. प्रसार भारतीन दूरदर्शन केंद्र पणजी हांगा नैमित्तीक पदा खातीर अर्ज मागयल्यात. संपादकीय सहाय्यक वृत्तवाचक CG ऑपरेटर पदा खातीर इत्सूक उमेदवार 30 एप्रिल मेरेन अर्ज करूं शकतात. भारतीय हवामान खात्यान फाल्यां मेरेन दिल्ली, हरियाणा, चंदीगड, छत्तीसगड, हिमाचल प्रदेश हांगा उश्णतायेच्या ल्हारांचो अदमास उक्तायला. बॅडमिंटनांत काल डेन्मार्क जाल्ले उबेर कप फायनलींत भारतीय बायलां पंगडान युक्रेनाचेर 3-8-0 अशें जैत मेळयलें. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. अस्तंत बंगाल विधानसभा वेंचणूक 2026च्या दुसऱ्या पावण्या खातीर राज्यभर प्रचाराक नेट आयला. आयज सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीचेर जावपी मन की बात कार्यावळींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देशांतल्या आनी विदेशांतल्या लोकां कडेन आपले विचार मांडटले.
भारतांतल्या नामनेच्या शिक्षणीक संस्थांतल्या श्रीराम कॉलेज ऑफ कॉमर्साच्या गव्हर्निंग बॉडीचो आस्पाव आशिल्ल्या शिष्टमंडळाक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींची भेट जाली. देशभरांत पेट्रोलियम उत्पादन आनी एलपीजीची अखंड उपलब्धताय सुनिश्चित करपा खातीर सरकारान जायतीं पावलां उबारल्यात. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.